विवेका कुर्तितय मजमगचा भवनो बहिणीनो आणि गोमुगाळ भुरग्यानो आज आमी दैविका कुर्तीचें फेस्त आचरण करताव। काकुळत म्हळ्यार कितें वा दया म्हळ्यार कितें? सोंप्या उतरांनी सांगचें तर दया वा काकुळत म्हळ्यार मोगाक आनीक नांव, मोगाक आनीक नांव जावन आसा दया वा काकुळत। काकुळत वा दया मोगाच्या की एक वर्ते म्हणयत। कित्याक असो तो? कित्याक म्हळ्यार चिंत्या जर तर तुमी मोगार आसात आनी मोग केल्ल्या मनशान तुमकां घात केलो, मोगाचो घात वा आघात, तसल्या व्यक्ती थंय तुमची प्रतिक्रिया कितें जावन आसा चिंतून पळया। वा तुमी एका व्यक्ती लागीं भोव विश्वास दवरलेलो, तो तुमकां सांगचो ना म्हूण सांगून आनी ताचेर विश्वास दवरून तुमी तुमचे वेपार वा जे कितें बिझनेस आसा ते तुमी घडले, पण उपरांत त्या मनशान तुमकां विश्वासघात केलो, तसल्या मनशा थंय तुमची प्रतिक्रिया कितें जावन आसा चिंतून पळया। तशेंच चिंतया तुमचो दुस्मान वा आमचो दुस्मान आमकां जायतें वायट करपाचो आसा, त्या दुस्माना थंय तुमची प्रतिक्रिया कितें जावन आसा? वायट केल्ल्याक तुमी कितें ताका दिवंक शेतात चिंतून पळया। म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, जर तर जेजूच्या जिणेंत आमी एक नियाळ केलो तर मोगाचो घात, विश्वासघात, दुस्मानकाय हे सर्व ताणें दिल्ली ती प्रतिक्रिया जावन आसा काकुळत। तो तांचेर दया दाखयता। आयच्या सुवातेंत आमी पळयता तोमासाक जेजून आपयल्लें आनी तो जावन आसा जेजू जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत म्हणून ताणें शिकोवण दिल्ली जावन आसा, पूण तोच तोमास आमी सुवातेंत पळयता बेविश्वासी जाता। जेन्ना जेजू थंयसर जिवंत जेजू उरल्याची सांक भेट दिता आनी तवळ थंयसर तो नातल्ल्या वेळार जेन्ना ताका ती खबर मेळटा आनी तो सांगता, जर तर हांवें म्हजो हात ताच्या कडवळांत हांव घाल्यार मात्र हांव ताका पातयता। म्हणजे वैयक्तीक रितीन हांवें म्हज्या दोळ्यांनी म्हज्या हातांनी ताका हांवें पळयलो वा आपटलो जाल्यार मात्र हांव ताका पातयता, नातल्यार हांव पातयेवचो ना। बेविश्वासी जाता आनी असल्या तोमासा थंय, बेविश्वासी जाल्ल्या तोमासा थंय जेजूची प्रतिक्रिया कितें जावन आसा? तो ताचेर काकुळत दाखयता। 8 दिसा उपरांत परत तो ताचे थंय येता, ताचेच खातीर ताचो भावार्थ, ताचो विश्वास सोडोवच्या खातीर। तूं म्हजे थंय विश्वास दवरनाय, तूं बेविश्वासी जावन आसाय, तूं काटांत पड म्हणून जेजू ताका सांगना, पगार ताचे थंय तो दया दाखयता आनी जे कितें ताचे थंय आसलें तें योजन तें संपूर्ण जावंक तो ताका पाठिंबो दिता, तेंच मिसांव तो तोमासाक दिता। तशेंच म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, मोग केल्लो पेद्रो जेजून ताचो पेद्रोचो भरपूर रितीन मोग केल्लो आनी त्या देखून जिवंत जाल्या उपरांत तो ताचे लागीं येवन विचारलें सवाल जावन आसा, तूं म्हजो निजाय की मोग करताय गे? म्हणलें 3 फावटी ताणें सवाल केल्लें जावन आसा। म्हणजे ताका कळीत आसलें हांवें जेजून पेद्रोचो जायतो मोग केल्लो म्हूण सांगून, त्या देखून मोगान ताका ताणें आपोवणें दिल्लें, पण उपरांत कितें जाता? मोगाचो घात जाता। तो थंयसर कश्ट आयिल्ल्या वेळार जेजू संगी रावच्या बदलाक तो थंयसर मोगाचो आघात जेजूक दिता आनी अशें उपरांत जीवन जाल्ल्या उपरांत तोच जेजू जिवंत जेजू
पेद्रोची भेट करता आणि पेद्रो विचारता तुमचो जायकी मोग करताय गे आणि जेजूची प्रतिक्रिया जावन आसा मोगाची प्रतिक्रिया. तशेंच आमी पळयता सांव पावलो साऊल एक दुस्मान जावन आसलो. क्रिस्तवांक म्हणजे क्रिस्ताक तो दत्त दितालो. दत्त दिल्ल्या साऊलाक ताणें दुस्मान जाल्ल्या साऊलाक तो भेटता वैयक्तीक रितीन ताची भेट करता ताका आपोवणें दिता आणि ताचो एक मोगाड इश्ट जावन मोगाचो आपोस्तोल जावन तो ताका विंचून काडता ताच्या मिसावां खातीर. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो हे सर्व दाखले आमकां मेळटात. तशेंच आमी पळयता थंयसर जेजूक कुर्सार मारता आसतना ताच्या कडवळाक भलयेन ताणें फपसिल्ल्या त्या एका शिपायाक थंयसर ताका दूख तो दिता पण दूख दिल्ल्या त्या शिपायाक थंयसर एक घडीत आमी पळयता रगत आनी उदक वाडलें आनी ताचो एक थेंबो ताच्या दोळ्याक पडलो आनी तो सारकी दिश्ट ताका नातरले आनी तवळ तो उदक आनी रगत एक थेंबो ताच्या दोळ्या वयर पडल्या वेळार भलयेन फपसिल्ल्या त्याच शिपायाक तो संपूर्ण रितीन दिश्ट फाटी मेळटा. ही जावन आसा देवाची काकुळट दैवीक काकुळट. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आमी कितलेय पातके सांग पुरो पण जर तर पातके जेजू थंय परतून थंयसर ताचे भोगसणें मागता तर ताका नीज जावन हांव भोगशिता म्हणून सांग पावसतेना मुखांतर तो उगडापें करता. कितलो वरतोय तो पातके सांग पुरो गतके सांग पुरो ताका हांव भोगशिता तसली प्रतिक्रिया जावन आसा जेजूची आनी ती जावन आसा मोगाच्या किवर्ती दैवीक काकुळट. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आमकां सर्वांकी मेळचें आपोवणें जेजून दिवचें तें आपोवणें जावन आसा. जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ जावन आसा तशें तुमी दयाळ जाया. ही दया आमी हर एकल्यानी दाखोवंक जाय. त्या देखून दैवीक काकुळटीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमी ABC ऑफ मर्सी ते आमी जाणा जावंक जाय. ABC ऑफ डिवाइन मर्सी दैवीक काकुळटीचें ए म्हळ्यार कितें? ए म्हळ्यार आस्क फॉर मर्सी. देवाची दया माग. देवाची दया मागल्यार आमकां खंडीत जावन देव दयाळ जावन आसा तो काकुळट आमचेर निजायकी दाखयतलो. त्या देखून आमी दैवीक काकुळटीचेर अखंड भावार्थ दवरन आमी कसल्या पातकांत आसांक जावं पुरो पूण देवाची काकुळट आमी मागया. दुसऱ्या सुवातेर जावन आसा बी मर्सिफुल. बी मर्सिफुल. आमी दयाळ जावंक जाय. जशें आमचो सर्गीचो बाप दयाळ जावन आसा तशें आमी दयाळ जावंक जाय. आनी पवस्तिनाक भगवंत पवस्तिनाक जेजू उगडापें करता. तीन रितीने आमी आमची दया दाखोवंक जाय. एक आमी दयाळ करण्या वरवीं इन डीड्स आनी दयाळ उतरां वरवीं आनी तिसरें जावन दयाळ आमच्या मागण्या मार्फत इन डीड इन वर्ड अँड इन प्रेयर आमी दयाळ करण्यो आमी आदारूंक तोच जेजू आम्हा हर एकल्यांक आपोवणें दिता. तशें तिसरें जावन सी फॉर कंप्लीट ट्रस्ट इन द डिवाइन मर्सी. संपूर्ण रितीन आमी दैवीक काकुळटीचेर आमी भरवसो दवरूंक जाय. त्या देखून दैवीक काकुळटीच्या त्या पेंदोरांत जें कितें उगडापें केलें जावन आसा थंयसर जेजूची एक थंयसर सिग्नेचर जावन पवस्तिनाक उगडापें केलें जावन जीसस आय ट्रस्ट इन यू. दैवीक काकुळटीचेर आमी भरवसो दवरूंक जाय. विश्वास खंचोवंक जाय. आनी जो कोण दैवीक काकुळटीचेर विश्वास खंचयता देवाची काकुळट मागता ताका निजायकी देवाची काकुळट भरपूर रितीन लाभता. हे सर्व आमी सांगिल्ल्या ह्या सर्व गणितांनी आमी पळोवंक सोदता. जुदासाक ती देवाची काकुळट लाभोवंक ना. कित्याक
ताणें जेजूच्या दैवीक काकुळतीचेर ताका पातयेनी नातरले। त्या देखून तो ताणें केल्ली चूक म्हणून रडता, पूण रडलो तो थंयसर जेजू थंय बोगसणे मागिना, बगार ताचोच एक निर्धार करता, हांव एक घातकी, हांव एक बेविश्वासी, हांवें जेजूक देवाच्या पुताक हांवें विकृत केलो म्हणून तो रडता, तो बेजाराय पावता। पूण तो दैवीक काकुळतीचेर पातयेनी दवरून जेजू थंय फाटीं आयिल्लो तर खंडीत जावन ताकाय बोगसणे मेळटें आसलें। पण ताचो निर्धार तोच करता आनी ताचो जीव, ताचो आत्मो तो होगडायता। त्या देखून आमी सर्वांनी दैवीक काकुळतीचेर आमचे थंय कितलेंय उणेपण आसूं पुरो, पूण दैवीक काकुळतीचेर आमी भावार्थ आनी भरवसो दवरून देवाची काकुळत मागया। मगच्या भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, जेजू ख्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो। देवाचो भुरगो जावन आसले आमी हर एकल्यांनी जशें देव दयाळ जावन आसा तशें आमी दयाळ जावंक जाय। जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता। त्या देखून फकत देवाचो मोग करता म्हणून सांगल्यार पावना, देवाचो मोग करचो तो देवाचो भुरगो जावन आसा आनी देवाचो भुरगो जाल्लो देवा बरेंच दयाळ आनी मोगाळ आमी हर एकल्यांनी जावंक जाय। तवड आमी जाय की देवाचे भुरगे म्हणून आमी कडेन जावन प्रगट करूंक शकतावो। त्या देखून जशें देव दयाळ जावन आसा तशें आमी दयाळ जावया। आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयतावो, दयाळ करणी थंयसर आदारतात। सर्व लोक जेजू थंय भावार्थ दवरलो, सर्व एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावन भावार्थी व्यक्ती जाले। थंयसर भावार्थ ताणें करण्यांनी प्रगट केलें, तांचें म्हणलें कितेंच तें दवरनासतना जें कितें तांचें थंय आसलें तें सर्व ताणें एकामेका थंय वांटून घेतलें आनी तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणूच नातलो। त्या देखून कितें आमी जें कितें वांटून घेतावो, दयाळ करण्यो ताणें आदारल्या वरवीं हे भावार्थाचो संको तांचे मदें सोडूनच गेलो आनी थंयसर जिवंत क्रिस्ताक ताणें साक्ष दिली। आमी एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावन जें कितें हेरांक गरज आसा तांच्या गरजांक पावोवन दयाळ आमी जावंक जाय। फौस्तिना मुखांत भाग्यवंत फौस्तिना मुखांतर जेजून परत उगडचें सत जावन आसा। तुका फकत भावार्थ आसल्यार मात्र पावना, भावार्थ संगे जर तर तुजे थंय दयाळ करण्यो आसा तर तूं सडवण जोडोवंक शकताय। देव तुजेर दया दाखयता, देव तुजे थंय उदार जाता। त्या देखून फकत भावार्थ देवा थंय दवरल्यार पावना, आमी दयाळी जावन दयाळ करण्यो आमी आदारूंक जाय। सर्व आमी आदारूंक जशें दयाळ देव दयाळ जावन आसा तशें आमी दयाळ जावंक, आमी सर्व दयाळ करण्यो आदारूंक आनी आमचो भावार्थ दैवीक काकुळतीचेर खंचोवन देवाचे बोगसणें मागोवंक आनी हेरांक बोगसणें दिवंक जाय अशी कृपा ह्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळी आमी प्रत्येक जावन मागया। आमेन।